The battle over the proposed 280 crore on the Zuari River is moving to the heart of Goa's capital. After weeks of local agitation, Mirabegh protesters have announced a massive sit-in at Azad Maidan in Panjim, starting tomorrow. The villagers are demanding nothing less than the total scrapping of the check dam project, which they claim will submerge their lives and livelihoods. The quiet village of Mirabegh in Sanvodim is on the warpath. For 25 days, locals have maintained a steadfast vigil against the government's plan to build a massive check dam on the Zuari River. They fear the reservoir will lead to the submergence of over 500 houses and vast tracts of ancestral agricultural land. आमच्या सरकाराकडेन आमची मीटिंग जाली तेन्ना सीएमान आमकां पयलींच प्रश्न केलो की बंधारो तुमकां जायो काय नाका. आमी ताका सांगलें आमकां बंधारो नाका तो नाकाच, पूण तेजे संबंदीत जे कितें कामां तुमी केले कडेन आहा ते बंधाऱ्या संबंदीत ती बसून तुमी ती कॅन्सल करून उडयात. तितून म्हळ्यार ते एक दोन खड्डे मारल्यात, ते एक हांगा मारला, एक फाटल्यान मारला, तो तर उदकान पावून रेबड जाला. तितून बाबा कशे जीव जंतू कितें जाल्यार कांय सांगूंक शकना. दुसरे ते वयर पायप हाडून उडयले, ते रस्त्याक दुर्दशी जावन पडले कडेन, ते खोणान बिडोन दुर्दशी करून सोडले कडेन तो विशय. अशें ह्या बंधाऱ्या संबंदीत जितले पळय हे कामां तेणी करून दवरल्या हे विशय आसा ते संपुश्टांत हाड म्हूण ताका सांगलेलें. आनीक आमकां तेजे विशय आनी कांय आमकां हेंच नाका म्हूण सांगलेलें, पूण तेणी अजून तेजेर कांयच हालचाली करूं ना, कांयच करूं ना. आनी आयज आमकां अशें दिसून येता की सरकारान सामकेच दोळ्याचेर आनी कानाचेर केंस लांब करून सोडल्यात गायी, असो एक आतां प्रश्न मनां येवपाक लागला. आनी म्हणून आयज आमकां अशें दिसून येयलां की आतां आमकां आझाद मैदाना शिवाय आमकां दुसरे गेले शिवाय दुसरो पर्याय ना. आयज आमचो 48 दीस आसा. आयज 48 दीस जाले कडेन आसा. अजून पर्यंत आमकां गव्हर्मेंटान जे आमचे डिमांड आशिल्ले स्क्रॅप करपाचे ते आमकां अजून पर्यंत दिले ना. आमी सगळे वाटच्यान ट्राय केलें की गव्हर्मेंटाक कशें कन्विन्स करपाचें, आनी आमी सगळे ते कन्विन्सूय केले कडेन आसा. आमी रायट आसा काय रॉंग आसा ते तुमी प्रेजेंटेशन पळयल्लें, प्रेजेंटेशनान तेंचे कडेन उत्तर नाशिल्लें आमचे जे प्रश्न आसले तेजेर. सो अशें करून आमी सगळे वाटच्यान ट्राय केली. पयर आमगे मिनिस्टर सीएमा फुड्याक मिटींग जाल्ली, आमचे डेलिगेशन गेल्ले, तेय टायमार तांकां आमी कन्विन्स केल्ले, बट ते आपल्यालें हें अशें म्हळ्यार सोडपा रेडी ना आनी आमकां तें प्रोजेक्ट हो स्क्रॅप म्हणपा रेडी ना. आतां तेणी नवीन तें कितें हाडलेलें जॅकवेल म्हणून, आमी ताका तेन्ना सांगलेलें ना. आयज पर्यंत आमी स्टेटमेंटाचें आमगेलें हें आसा की आमकां आमी उदका उपज नाशिल्ले, पूण तो जॅकवेल जो प्रोजेक्ट आसा तो कॉन्सेप्ट सेपरेट आसा. तुमी जो हो पयलीं 400 कोटीचो जो प्रोजेक्ट हें केले कडेन आसा तो पयलीं तांकां स्क्रॅप करा म्हणून आमी सांगलें. कित्याक तो जॅकवेलाच हितून नाशिल्लो न्हू. तुमी जॅकवेला समज करता तो फाल्यां 200 कोटी जावंक शकता. सो तो प्रोजेक्ट तुमी हितून कशें दाखयतलो. तुमी हो 400 कोटीचो पयलीं स्क्रॅप करा म्हणलो आनी जो जॅकवेल आसा तो तुमी मागीर लोकांक खंयची प्लेस सिलेक्ट करून ते मागीर लोकांक विश्वासाक घेवन प्रेजेंटेशन दिवन चालू करचें म्हणून. पूण ते मान्य एग्री करपाक रेडी ना. सो ताका लागून कशें आसा, आयज आमी 48 दीस आसा, आमी कितले दीस सांग बसतले. पूण आमचे सगळे लोकांनी डिसायड केले कडेन, हे जे 3 मतदारसंघाचे 8 गांवच्या लोकांनी डिसायड केले कडेन आसा की आमी फाल्यां आझाद मैदानाचेर वचून बसतले. आनी आयज खरी ग्रामसभा जावपा आसलेली आयताराची, ती ग्रामसभा सुद्दां खंय तरी कॅन्सल जाल्ली आसा. आनी 4-5 म्हयने जाले अजून पर्यंत हे सावर्डे विलेज पंचायती ग्रामसभा जायना. आता ही ग्रामसभा बी कित्याक जायना हेजेर कितलेशे प्रश्न उबे आसात. आता 2 खड्डे मारलेले आसा. डेप्टी कलेक्टरान सांगले की आमकां लेटर करा खड्डे पुरोवपाक. ते लेटरूय करून सुद्दां डेप्टी कलेक्टर जो आसा सांग्या वयलो तो अजून पर्यंत हेजेर कसली एक्शन घेना. आनी अशें दिसता की कोणाचो तरी दबाव आसा. ते खातीर आयज लोकांनी ठरयल्लें आसा, सगळ्यांनी मेळोन ठरयल्लें आसा की फाल्यां ते आझाद मैदानार वचोन तेंची ज्यो मागणी आसा ह्यो पूर्ण करा अशें डिमांड करतले. आनी जो पर्यंत तेंच्यो मागणी ज्यो आसा ह्यो पूर्ण जायना तो पर्यंत ते आझाद मैदानार धरणे प्रदर्शन करीत रावले अशें तेंणी ठरयल्लें आसा. सो सरकारान मातशी तरी ह्या लोकांची दया दाखोवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हो जो बंधारो जो आसा, बंधारो प्रोजेक्ट जो आसा हो स्क्रॅप करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe and get notified.